सच्चे कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम पसत विनंती कर क्रिस्ताच्या पसण्याक आमी पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आणि आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. कीर्तनान 60 आणि 8 ओळी 19. Psalm chapter 68 verse 19. उतार म्हणटागी सदैव जावं सर्वेस्पोर दिसान दीस आमचो पार्थ वयता देव आमचो सडवंडा. सदैव जावं सर्वेस्पोर दिसान दीस आमचो बार्तो वयता देव आमचो सडवंडा. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 एगडी आमचे दळत अभ्यास सकाळच्या वेळा तर देवा अर्घ दिव्या ताका स्तुती करया. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 येया म्हजे सरशीन तुमी समेस कश्टतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो. साम चॅप्टर 18 वर्स 1 सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें खडाप म्हजें कोटे म्हजो सडवंदार म्हजो देव म्हजें खडाप हांव तुका शरणां येता. म्हजी ढाल म्हज्या तारणाचें सिंग म्हजो बुरूज. साम 18 वर्स 6 म्हज्या आकांतान सर्वेस्परान उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानाक पडली. हर एक दिसा आमची बोब ताच्या कानार पडून आसा आनी ताची नदर आमचे ताणें लायलेली आसा. कित्याक तो आमचो मोग करतलो आमकां सांबाळटलो आमकां राखून व्हरतलो देव आमचो तो जावन आसा. कोणें आमकां सांडल्यार तो आमकां सांडचे तसलो देव न्हय. ह्या सकाळीच्या वेळा आयचो दीस ताणें आमकां फावो केले त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. बऱ्या भलायकेन उठयल्या त्या देवाक आमी अर्घ दिवया. कितली बाबडी राती हार्ट अटॅक जावं फुरो ह्या खंयच्या मारेकार पिडेन सांपडून सकाळी उठोवंक जावना हॉस्पिटलांत एडमीट जालात. आमकां आमच्या देवान बऱ्या भलायकेन उठयला. तसल्या देवाक काळसतावन अर्घ दिवया वाकणया दिनवासया आनी होगळसया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचनो दीस जावं दी तुमचो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशिर्वादीचो बेसांवाचो कृपेचो आनी वर्त्या सक्त्यान भरलो देव आमचो दीस चलोवन व्हरता. आमच्यान कितेंच करूंक जायना.
त्या खातीर पळया आमकां म्हणटा गे मातया प्रमाणे शुभ वार्तांत 22:25 एकडे वाचया आमी मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 25 अपूर्वेन वाचया देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचे जेवचे आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचे पांगरचे म्हणून लेखावर्त हुस्को तुमकां नाका लेखावर्त हुस्को तुमकां नाका कितें करचे कितले आज पुंजयचे कितले आसा तांतू आमी दादोशी रावया लेखावर्त हुस्को सकाळी उठ्ठात की नात की आमकां कळीत ना जावं फुरो राती न्हिदोन 2 वरार हरद्यान दूख म्हूण हॉस्पिटल एडमीट जाली कितली बाबणी आसात एक हप्तो एक म्हयनो लास्ट म्हज्या मोगाचे न्हू मोगडा आसा सगळे व्यक्तीचे राती 11:30 हांव उलयला 11:30 उलयला मागीर ताणें म्हाका राती 2 वरां फोन केलो जावं फुरो हांवें फोन उखलो ना कित्याक म्हण हांव न्हिदेंत आसलो आनी सकाळी म्हाका ते मेसेज नासले की ब्रदर 11:30 तुजे कडेन 1 o'clock ताका हरद्यान दूख सुरू जालें घाम्यांक सुरू जालो आनी मागीर पळयता हार्ट अटॅक जावन आसले आमी ताका एडमीट केले सिरियस कंडिशन आसा बरो उलयलो मनीस बरो उलयला तुमकां कळीत आसा तुमच्या म्हाका बरी उलयली मनशां तुमच्या कुटुंबाची जावं फुरो शेजारी जावं फुरो इश्ट जावं फुरो थोड्या घडयेन ती नातली हांगा म्हणटा आपुर्व्यान पळया देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें या तुमच्या कुडीक कितें न्हेसोवंक पांगरचें म्हणून लेखावर्त तुमकां हुस्को नाका खाणाप्रास जीव वर्ती आनी न्हेसनाप्रास कूड वर्ती न्हय मुखार पळया अंतराळाची सुकणी पळया ती अंतराळाची सुकणी ती वंपिनांत लुविनांत तुप्यांनी पुंजयनांत या तुप्यांनी पुंजयनात त्या खातीर देव म्हणटा की मोयशे हांव मान्ना दिता ते मान्ना दुसरे जमो करचे नाका तेणी जमो केल्ले वयस जाल्यार ते पाड जावन वता कुसोवन वता मान्ना आजीक मात्र हांव तुमकां दिता फ्रेश मान्ना खाया दादूशी जाया एन्जॉय करा कित्याक म्हणल्यार हांव तो देव हर एक दिसा तुमकां पोसता फलांची खंत करिनाका देव इस्रायल परजा म्हणटा आनी थोड्या जाणां आशेन इल्ले आरोन दुसऱ्या दिसाकी जाय म्हण दवरले खंय मान्ना पडना जाल्यार एटलिस्ट आमी वांच्या उरली मेल्यार मरूं दी आमकां फरक ना आनी ताणें इल्लें आरोन दवरलें बट दुसऱ्या दिसा ते पुरा किडे जावन कुसोन गेले त्या खातीर हांगा भोव अपूर्व्यान म्हणटा की देवाचे उतार कित्याक म्हणल्यार आज आशेद्वारे आमी सांपडटा न्हय की आमच्या बँकान कांय आसूं जो पुरो खाली करून बसाचें म्हण न्हय आमच्या घरांतल्या आयदनां बिदनां परत तितलेशें दवरचें म्हण न्हय थोडी आशा आमकां निराशा कोण पावयता थोडी आशा आसूनी दुसऱ्यांचे घेवचे आनी मात्र न्हय की तांचें नांव पाड करचें वायट करचें दगदूंचें जावं फुरो आमच्या भुरग्यां खातीर आनी कितें म्हणून कोणाची वस्तू घेवची जावं फुरो आपल्याच कुटुंबाच्या आस्तीचेर बदकाचेर केस घालची 5 जाण सांज झगडोन पडचे ही म्हज्या भुरग्यांक म्हणून न्हय म्हज्या मोगाचें न्हू आज तुमकां देवान समाधानान जिवंक आपयला भलायकेन जिवंक आपयला सदांच खंत झगडे कोर्टान केस तांतूं आमकां समाधान आसा की स्वयं जेजू म्हणटा म्हजें समाधान आज हांव तुमकां दिता आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 4 and 5 पळया आपूर्व्यान म्हणटा की आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 4 and 5 एकडे वाचया आमी खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले खरेंच आमचे कश्ट ताणें ताचेर घेत आमी भोगले आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो ख्यास्त भोगून आसलेलो देवान मार दिवन सतयल्लो पूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती आनी समाधान मेळ्ळी ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती आनी आमच्या पातका खातीर तो कश्टालो आनी चिरडालो एक अपूर्वाचे घडीत हांवें युट्यूबार आयकल्लें एक आवयक आसलो एकलो स्पूत कितेंय कारणा खातीर तो जैलाक पडलो आनी ताका असले फर्माण मेळ्ळें की म्हणल्यार ताका मरणाची शिक्षा म्हणून आनी
जदना थंय आसता चर्चान अशें एक लॉ केले की कित्याक म्हळ्यार जदना ह्या भुरग्याक शॉक दिवन हो भुरगो मरता म्हणून शॉक इलेक्ट्रीक शॉक आनी जेन्ना केदाळ ती गांठ मारता तेन्ना इलेक्ट्रीक शॉक चालू करतले आनी भुरगो मरण पावतलो आनी आवयक आयकून शॉक जाले आवय जायती रडली कितले केल्यार ते डिसिजन बदलोंक ना चेंज जावना म्हज्या मगजचे न्हू आवयन एक उपाय केलो तिणें खंय ती गांठ आसा त्या तोरीचेर ती चडा लागली आनी ती गांठ त्या तोरीचेर बसून ती गांठ तिणें घट धरली एक दीस जालो 2 दीस जालो 3 दीस जालो 4 दीस जाले म्हज्या मगजचे न्हू ती हालोवंक ना ती गांठ तिणें घट धरली ती गांठ धर केदळ हल्ली वय जाल्यार हांगा करंट शॉक दिवचो बटन ऑन जातलो म्हजो पूत लासून मरतलो आपलो जीव तिणें त्याग केलो त्या उबारायचेर उंचायेर ती गेली आनी ती गांठ तिणें घट धरली म्हज्या मगजचे न्हू ती गांठ हालनाशी थोड्या दिसांनी तिच्या हातांतल्यान पुरो रगत गळूंक सुरू जालें ती जेवण खाणासर कंगाल जावंक सुरू जाली मरच्या परिस्थितीर पावूंक सुरू जाली म्हज्या मगजचे न्हू ते जड्जाक कळ्ळें आनी जड्जान तिच्या सॅक्रिफायसा खातीर हे डिसिजन बदलून ह्या भुरग्यांक आपल्या आवयच्या हातान दिवंक तयार जालो म्हज्या मगजचे न्हू हांगा म्हणटा की जेजून आमच्या खातीर आपलें रगत वारयलें सगळें आपलें रगत तिणें आमच्या जणकल्यान समर्पण दिलें आनी आपणाकच तिणें खाली केलें ह्या आवयन आपल्या पुतार वासाचें म्हणून ह्या तोरीचेर चडली ती आनी ती गांठ धर इल्लीशी म्हणून ती गांठ लागूंक नजो हल्ले वयत जाला आपलो पूत मरता म्हणून तसलो मनोभाव घेवन तिणें आपल्या पुता वाचोवचे खातीर आपलेंच रगत वारयलें एक आवय पुताचे घडीत म्हज्या मगची जेजून सगळ्या मनशा कुळा खातीर आपलो जीव ताणें त्याग केलो आज लेका उरतो हुस्को घेवन आमी कितें करते आसां आज आमी आपल्या पेल्याक आमी दुखयते आसां गी आपल्या पेल्याचो मोग आसाय आमकां आपल्या पेल्याची इल्ली दया आमी दाखोवन आसां गी आयचो दीस आमी आराम करया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान माया मोगांची असो त्याग असो कोणी कश्ट जाल्यार आमी तांकां बसोवया आमचे आल्ले इल्लेशे आमी तांकां दिवया नगे आमचेच म्हणून आमचे भितर दवर म्हज्या मोगाचेर आमी स्वार्थपणान जियोवचे नाका आज हो दीस आराम करता आसतना एक निर्मळ काळीज साम चॅप्टर 51 वर्स 10 म्हणटा की एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी हे देवा एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल पवित्र आत्मो आमकां शिकोवन दी आज संवसाराच्या आशेक वळाक जावन आज निरासपणान आमी सांपडचे नाका संवसाराच्या सालीक वळाक जावन आमचे साल पाड करून घेवचे नाका संवसाराच्या खोट्या ओडण्याक लब दोवन आमचे जिवीत नश्ट करून घेवचे नाका त्या देवाच्या हातान आमचे जिवीत दिवया एक काणी जावंक फो आनी तो एक भोव अपूर्वचो अर्थ आसा आज आमी आमचें जिवीत सुमेचें समर्पण दितना आमची काळसां मोना ताच्या मोगान दादोशी जावं दी दीस आमचो आशिर्वाद असो बेसम असो कृपेचो जावं दी ह्या गायनान भाग घेता आसतना त्या देवाक अर्घ दिता आसतना हांगा आसते 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया रक्षक जेजू तुका आपयतासा तुका आपयतासा कष्टांनी नश्टान सांप्रल्यानो मोतीची ईजा सांप्रल्यानो मोतीची ईजा
बंदरां आपल्या गोपान तुमकां तो आपयत आसा शांतीच्या बंदरां आपल्या गोपान तुमकां तो आपयत आसा खंयच्या कुळाचो रक्षक जेजू तुमकां आपयत आसा तुका आपयत आसा पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवस सांडून रोडून बसच्या पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा खंयच्या कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा प्రైజ్ द लॉर्ड हालेलुया हांव डायना पोंटवळतान उलयतां म्हाका देवान केल्ल्या साबार उपकारां खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आमी बोरवेल काडलो तातूंत आमकां 2 इंचां उदक फावो जालें पूण आमी पंप देंवयतना आमच्या कृशीक जाय तितलें उदक मेळचे खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांव सदांच रिपीट करतालीं पूण आमी पंप देंवयतना आमच्या भयणीक जाय पुरतें उदक फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां अर्गां तुका जेसो होगळप तुका जेसो महिमा तुका जेसो तशेंच हांव साक्ष दिवंक गळाई केल्ल्याक पाश्चाताप पावतां आनी आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे देवाची विस्नार आशिर्वादां बरों म्हूण मागतां. Praise the Lord. I would like to share 2 testimonies. First testimony, one of our close family friend, aged 78 years, was COVID positive and was not able to recover completely. He had difficulty in passing urine and could not walk on his own. So I sent a petition to Brother Prakash and his team member gave me word of God, Psalm 46 verse 1. We kept repeating the verse and their family members who were non-Catholic also repeated the verse. His health started improving and now he is much better. Second testimony, my mother-in-law had high diabetes and even after medication there was no improvement. Doctor suggested for insulin, but till 3 months the diabetes was not going below 300. I sent a petition to Brother Prakash and his team member gave me word of God, Jeremiah 33 verse 6. We kept repeating the verse. Next week, after repeat test was done, her diabetes came to almost 150. All glory to God. I would like to thank Brother Prakash and his team for their constant prayers and intercession. I apologize for delay in sending the testimony. पासून आम्ही जाणिकले उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Isaiah chapter 65 verse 24. ताणी उलो मारच्या आधी हांव जाप दितलो, ती उलो आसतना हांव आयकतलो. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक घरचे वंताक तो ससनाक विसरना,
दुबळ्या धाकट्यांचो परवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. आयसाया चॅप्टर 49 वर्स 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळा विसरात गाय, आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. साम चॅप्टर 37 वर्स 4. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद, तुझे काळीज अतिरिक्त ते तो तुका दितालो. साम चॅप्टर 115 वर्स 13. सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो, ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. Hi, we are a couple from UK. We would like to share our testimony of God's blessings on us. A year back, we were in India and I had a very stressful work life. So we started to look out for work opportunities abroad. However, it was not working out for us. We gave our prayer intentions to the Bandra prayer group and then started praying the word of God given by the prayer team. In a few days' time, through a colleague's ex-colleague, I got an opportunity to apply for a job in UK. The interviews went really well, and even though I was one of the last people to apply for that role, I still got selected. Within 3 months from arriving in UK, my husband also got a job, and our transition from India to UK was very smooth. All throughout, we felt God's grace leading us. We thank God for His blessings and mercy on us. We also would like to thank Brother Prakash, priests, deacons, and the entire prayer team for continuously praying for our intentions. Good afternoon, brother. I would like to give a testimony on behalf of my Aunt Julie. In the month of October, she was going to the church and her leg just twisted as she was walking and the marble cracked. Next morning, before visiting the doctor, she prayed to the God and asked him that there should be no fractures and that she would give a testimony to him. She visited the doctor and he said that the tissue had swollen and it wasn't a major injury. We would like to thank God for protecting my aunt and that the injury wasn't major. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia. Also, I would like to thank Brother Prakash for praying over my aunt. May God bless you and your team. एक घडी जाता जाल्यार आमचो हात उक्त दवरया, दोळे आमचे धांपया. दीस आयसो आमी जणकले आराम करूंक जाय. जेजू क्रिस्ताच्या नांवाचेर पातयेवन त्या सुमयाच्या उतराचेर पातयेणी दवरन. कित्याक आयसाया 45:2-3 म्हणटा की पुता हांव तुज्या मुखल्यान वेता. आज हांव तुज्या मुखल्यान वेता. केदो व्हडलो दोंगर आसूं दी तो समतोल करता. काश्यांच्या दारांची हांव पोड करता. लोंकडाचे आडांबे हांव मोडून उडयता. हांव तुजो देव तुका राखतलो. हांव तुजो देव तुका सांबाळटलो. हांव तुजो देव तुज्या लागीं आसतलो. हांव तुजो देव तुमकां पोसतलो. हर एक विघ्नांतावन, अनवरतावन, अडकळतावन, अडचणीतावन आज तुमकां राखून व्हरतलो. आज जा तूं उदार, जा तूं उदार. वायटा पाठ करया. मोगाळ बापा, जेजूच्या नांवान आयचो दीस आमी आराम करूं वेता आसतना मागता हांव बापा, हांगा आसता कॅन्सर पिडेस्तां खातीर प्रत्येक कितली कॅन्सरची नांवां आमच्या लागीं आयलात. बापा, ह्या सगळ्या कॅन्सर पिडेस्तां आशिर्वादीत कर. आज कोणाचो किमो आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान तांकां धर निताळ कर. बापा आमी मागता बापा, प्रत्येक तरान ओळवळटल्या हांतरुणार आसल्या, कश्टान आसल्या, दुकान आसल्या, इरारान आसल्या सगळ्या पिडेस्तां, विसानांतल्या, कामनांतल्यांक भुरगीं इस्कॉलाचो हट करता आसा, भुरगीं इतली सीक आसात. स्टुडंटाचें जिवीत अर्द्याक रावला. कॉलेज तांचें चालू जाता आसा. मुखार कितें करचें म्हूण कळीत ना. ह्या सकाळच्या तांकां जण एकल्यांक तुज्या आमकां रुबार दुबळेकायेन रिणार कश्टान आसल्या ह्या तुज्या जण एकल्या भुरग्यांचेर दया दाखय बापा. आज तांच्या मुखामळाचेर तांच्या तोंडाचेर एक हांसो परजळीक जावं दी. तांचे सगळे निरासपण नापयस जावं दी. आशिर्वादा जण एकल्यांचे देवन येवं दी बापा. दया दाखय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तर आज ब्रेस्तां जावन आसा 12:30 थावन 6 पर्यंत विनवणे खातीर पवित्र सक्रामेंताचें आराधना कावन्सिलींग आसतलें. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो सांजे 6:30 ते 7 थावन
9:15 पर्यंत विशेष दिन काजारा जोड्यांक कुटुंबा खातीर विशेष मागणे हांव आनी फादर प्रेम प्रकाश आस्वाद आसतलो त्या खातीर ह्या आराधनांत येया आनी सोमेची दैवी सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो बॉम्बे CCR कॅरिस्मेटीक ग्रुप होली ट्रिनिटी चर्च पवाय म्हणल्या सुवातेर जागरणाची रात नाईट विजील अरेंज केला. राती 10 वरांतावन सकाळी 5 वरां पर्यंत अर्घा वाकाणी पवित्र सक्रामेंताचे आराधन पेकोवणीचे मागणे सुटके खातीर मागणे प्रत्येक तरान हर एकल्या गरजे प्रमाणे हांव आनी म्हजी एंटायर टीम आनी बॉम्बे CCR त्या सुवातेर आसतले. दया करून ह्या आराधनाक अंधेरी ठाणे त्या सुवातेर आसा मुलुंड त्या सुवातेर सगळी भाग्य एक रात सोम्या सांगता आमी जण एकले खर्च करया. विस्वासी देव आमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरोवन दी. म्हज्या मोगाच्यान फाल्यां शुक्रार जावन आसा 3 ते 4 स्पेशल प्रेयर युट्यूबार कामनांतल्या खातीर गरजेवंतां खातीर कश्टतल्यां खातीर विशेष मागणे आसा. कामनांतले जण एकले ल्हानसो उपास करया. सांगात म्हणून मागया देव तुमकां ह्या म्हयन्यांत बरें काम फाव करूं दी. तुमचे कश्ट तो देव परिहार करूं दी. म्हज्या मोगाच्यान मणिपुरांत क्रिस्तांवांची दगदोणी आसा तुमकां कळीत आसा. एक आमच्या 3 नामान मेरेन नाल्यार 1 तीर्स सगळ्या मणिपुराच्या लोकां खातीर मागया. तो जेजू तांकां राखून दी सांबाळून दी. पापसेबेच्या बऱ्या भलायके खातीर सदांच मागया. तशेंच म्हज्या मोगाच्यान जुलायाच्या 28, 29, 30 आमची रेसिडेन्सी नॉर्मल रेसिडेन्सी आसतली. दया करून तुमी आतांच नांवां दिया. कित्याक म्हणल्यार आमकां कपल्स ओवरफूल जाल्ली आमकां नांवां घेवंक जावना. आतां आमची विदो रिट्रीट ओवरफूल आसा आमकां नांवां घेवंक जायना. आमी नांवां स्टॉप केला घेवची. कित्याक म्हणल्यार जायत्या लोकांनी आमकां कॉल केल्ले त्या खातीर ह्या रिट्रीटेक आतांच तुमची नांवां दाखल करा. मागीर तुमकां सिटी मेळची नात. दया करून आतांच तुमी गमनाक दवरा. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव वनिता मंगळूर तावन 3 वर्सां पयलें आमी एकल्या तावन पयशे दिवन जागो कान गेल्लो. तो जागो आमच्या नांवार रेजिस्टर करून तो मस्त फाटीं फुडें करतलो. ह्या वेळार आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालून आमचे पसत मागोवंक सांगलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड किर्तन 46:1 आनी 40:13 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टां कंता वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. दया करून सर्वेस्परा आमकां निवार सर्वेस्परा आमकां कुमो करूंक तुर्त कर म्हळें उतार आमकां दिलें. हें आमी केदाळाय रिपीट करतले हांव. आनी आतां हो जागो आमच्या नांवार रेजिस्टर जालो देखून आमी देवाक अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो दराळ आशिर्वाद तांचेर आमी मागता. देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाक जावं अर्घा स्तुती होगला महिमा. हांव नीता सिक्वेरा. हांव म्हज्या फ्रेंड लिल्ली ताचे दुवेचे टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हज्या फ्रेंडाचे दुवेक पोर्चुगलाच्या 8 वटक काजार जाले. तो काजार जावन 2 म्हयन्या भितर सिटिजनशीप काणयोन आपूण व्हरता म्हूण सांगून गेल्लो. सो वचून 6 म्हयने जालेली ताका सिटिजनशीप या पासपोर्ट खंयचीय आमकां मेळो ना. ते 6 मंथाचे गुरुवार जाले. ताका 7 मंथ लागचे पयलें पोर्चुगल वचून पावजे आहले नाजाल्यार ताका वचूंक परतून प्रॉब्लम आसले. आमी कितें करीचे म्हूण कळीत नासतना आमी मागीर ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्याच्या ग्रुपाक आमी पेटिशन धाडलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी आमी मागता म्हूण सांगून बसयलें. ताणें सांगून 2 दिसांनी आमकां काले प्रॉब्लम आसा म्हूण सांगून आमकां कळीत जालें. ताचे फिंगर प्रिंटाचे थोडे प्रॉब्लम आसले. त्या देखून आमी इमिडिएट परतून ते पुरा प्रोसिजर प्रकार आमी करून परतून पोर्चुगलाक धाडून दिलें. धाडून 15 दिसांनी ताचे सिटिजनशीप विथ पासपोर्ट आमकां येवन पावलें. 6 मंथ भरती जावन 7वें म्हयने लागचे 1-2 दीस आसतना ताणें वचून पोर्चुगलांत तो पावला. इतले व्हडले अजब केल्या धन्य देवाक आमी काळजांतल्यान आमी अर्घ दिता. अर्घ स्तुती होगला महिमा. तशेंच ह्या मागण्याचे विधी सलोनरच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आमी थँक्यू म्हणटा. थँक्यू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पयल्यान पयलें धन्य देवाक अर्घां दिता. म्हज्या देराच्या सासू मांयक दोळ्यांत लायटींग जावन आसलें. ऑपरेशन जावंक आसा म्हूण धाकटें सांगलें. मेर्सी मायेच्या पंगडाक पिटिशन घाल्लें. तांणी देवाचें उतार दिलें. देवाचें उतार तिणें सांगून आसली. आतां ती बरी आसा. म्हज्या भयणी घुमटी दूख आसली. आतां ताजी घुमटी दूख देवान गूण केला.
म्हजो नातू इस्कॉला वचना म्हूण रडटलो. इस्कॉलाक गेल्यार साक्ष दिता म्हूण सांगलें. आतां तो इस्कॉला वेता. देवान ल्हान व्हड अजाप केल्या धन्य देवाक अर्घां दिता. अर्घां जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू, अलेलुया अलेलुया अलेलुया. हांव शार्लेट मंगळूरतावन उलयतां. हांव म्हजें प्रमोशनाच्या विशयांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिल्लें. तें आमी केदाळय सांगून आशिल्लें हांव. पूण साबार फावटी प्रॉब्लेमा वयर प्रॉब्लेम येतले. पूण आमी धैर्य सांडिनासतना जेजू कडेन मागोवन आशिल्लें हांव. आतां म्हाका ऑक्टोबराच्या 11 तारखेर प्रमोशनाचें ऑर्डर मेळ्ळें. म्हजी दुसरी साक्स, म्हाका दांत दुख आशिल्लें. हांव जेजू कडेन सदांय मागणें केलें. आतां म्हजें दांत दूख कूण जालां. म्हजी तिसरी साक्स, म्हज्या देराक आनी ताच्या मिसेसाक कोवीड आयिल्लें. ते दाळा आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिल्लें. आमी सदांच देवाचें उतर सांगून आशिल्लें हांव. तांचे कोवीड पिडा एका हप्त्यांतच गूण जालें आनी नेगेटीव रिपोर्ट आयले. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाचें विस्नार आशिर्वाद मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.